नमस्कार पुरा जणाके आजचे आमगे स्पेशल रेसिपी सूर्ण घाल नॉनचे सूर्ण कूट ऐकून असताले सूर्ण नॉनचे ऐकायला हवे ना नवा सो फुल रेसिपी पळोवचेक एंड ते पळयांची इष्ट जाल्यार लाईक करांची. आवाजी सुरणाचे नॉनचे करता सूर्ण शिंदीतात. ते वर्डिक म्हणजे सूर्ण कूट म्हणून मेळटा या तेची की नाही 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 कूट म्हळ्यार मासोल वांटून घालणं, नॉनचे म्हळ्यार मिरसांग वांटून बिंबोल शिजोवन घालणं नॉनचे. तेल घालून भाजीत आमी गॅस साम कोण कितलो वेळ भाजू का एक काल गंटे जाता भाजूक. ही मिरसांग चार काश्मीरीची घाल्या वरली बॅडगी मिरसांग घाल्या भाजीत आसा. मिरसांग भाजली आणि तू आता कोथंबरी हिंगू मेथी घालून भाजयता. चिंचम घालना हांव नॉनच्याक हांव बिंबोल शिजयता बिंबोल घालता. बिंबोल आंबोली ना आंबड ना जाल्यार मात्र चिंचम घालता. हे भाजले ऑफ करता. हे सपूर शिंदू ना एकाचे 4 भाग केल्यार पुरो. 4 भाग केले. बिंबलान तुवें सान हे होड येणे मेळटा तर हक्क कंचे यूज करता. हे पळय खाली बिंबला नॉनचे करचे असले रे सन्न बिंबोल जावका रांदे हे घालचे आतां पळय अशी सुरना नॉनचे आनी घालचे असले रे व्हड बिंबोल जावका सन्न बिंबोल घालून पळय फुडये नॉनचे मिरसांग वांटून नॉनचे तांबडी नॉनचे केले रे ते नॉनची लायक आमी ಸ್ವಲ್ಪ दिवस व्हरता. पळय व्हड नॉनचे जावका सूर्ण भाजून या शिजोवन घालचे ना मग हे शिजोवन मागीर ते पळय मिरसांग ह्या सकट घालून वांटून मागीर खतखता न्हू मागीर ताका सासम करपे पोन्न घालचें.
एक अंदाज सूर्ण कितले ग्राम्स घेतला हांव एक 1/4 किलो सूर्ण जायत गीत तरी 1/4 किलो सूर्णाक एक 12-15 बिंबळ ना बिंबूर खाली पळय अशी शिजोवन बिमला लोणचें करपाचें लायक बिमला लोणच्याची रेसिपी आमी आमच्या चॅनलान तू घाला ताजे लिंक हांव डिस्क्रिप्शनान तू घालतो तेवे चेक करांची एक 10 मिनिट शिजो का की पळय 10 मिनट शिजयलें हे 10 मिनट नाका 5 मिनट भितर शिजतलें शिजयतना बिमला मीठ घालता पेराच्या मामा बिंबूळ शिजयला तातूंत मसालो घालता चना पोडी घालता मीठ उणी ताका मीठ घालता तें तेल घालता पण नाका सासम घालता साखर घालता हे आता न्यू तरी फ्रीजच्या दवर का की बाहेर दवरलं जातं भायर दवरल्यार कांय जायना खतखत काडटात कितले दिवस दवर येतं 2-4 दिवस दवर फ्रिजान दवरल्यार तूं एक वार जाल्यार येदें लोणचें घेवन जेवया लोणचें रेडी जाला सूर्ण घाल लोणचें रेडी जाला आय होप तुमकां व्हिडिओ इश्ट जाला आसतरी लाईक करांची कमेंट करांची हे व्हिडिओ तुमच्या फ्रेंड्स आणि फॅमिलीक शेअर करांची आणि सबस्क्राईब करूक विसरू नकांची